गाडे काडला तेजेर कितें म्हणटात? पळय, हांव मिरामार गेल्लो. जेन्ना हांव मिरामार गेलो, खुबश्यो बायलो थंय भितर अननस जावं ते तोतापुरी आंबे अशें बीन लोकांक एक बरें फ्रेश फ्रूट लोकांक थंय दिताले. सो ताका लागून हांवें त्या बायलांक विचारलें, तुमकां हांगासर गव्हर्मेंटान सुविधा कितें दिल्या? कित्याक हांवें थंय पळयलें की म्युन्सिपाल्टीचे जायते लोक येवन तेंचे ते जे सामान पळय विकता तें घेवन काडून म्युन्सिपाल्टीच्या गाडयेनी भरून भरून व्हरता. आनी ह्यो बायलो बाबड्यो म्हणटा मत लेके जाओ अशें करपा लागले. सो म्हाका एक दिसलें की हांकां कितें तरी एक बारीकसो हेल्प करचो म्हणून आयज हांव फुडें येयलां. आनी एक लेटर आयज हांवें CCP कमिशनराक दिल्लें आसा. तशेंच हांवें कमिशनराक सगळें घातलां बरोवन की अशें अशें त्या लोकांक थंय त्रास जाता. सो हे त्रास तांकां थंय करचे न्हू, तांकां कितें तरी फेसिलिटी प्रोवायड करचे. कित्याक ज्यो बायलो थंय ते पळय फ्रेश फ्रूट विकता त्यो बायलो आमच्यो गोंयकार आसा आनी रेजिडंट फ्रॉम तालिगांव आसा आनी तेंचे वोटर ID गोंयाचे आसा आनी ती गोंयची वोटर्स. सो म्हाका कितें जाय, आमच्या गोंयकारांक जे बिझनस करता, जेची लायव्हलीहूड ते थंय जे ते विकून जे कमयता तांकां असो त्रास जावचो न्हू. तांकां कितें तरी आमचे CCP जे कमिशनर आसा, मेयर आसा, CCP मिनिस्टर आमचे जे बाबूश आसा, तेणें कितें तरी तांकां लागून करचें. तांकां एक बारीकशी स्टॉलां खंय तरी दिवची की त्या कारणान ती थंय जोडून ते स्टॉलांचे जाय जाल्यार तेंच्यांनी रेंट सुद्दां घेवचें. कित्याक आयज बांबोळे तुमी पळयला तांकां सगळ्यांक काडल्या थंयची आनी तांकां गव्हर्मेंटान स्टॉलां दिल्या. सो तशी कितें तरी तांकां फेसिलिटी प्रोवायड करचे. आयज एक फॅमिली जर मिरामार भोंवपा वयतले जाल्यार थंय एक खावपाची सारकी सुविधा ना. पयलीं आमी मिरामार आमच्या ल्हानपणान आमी वयताले, आमकां थंय बेलपुरी मेळटाले, गोला मेळटाले, मॅगी मेळटाली, जावं भुरग्यांक कितें आवडटा सगळे गजाली थंय मेळटाले, शोरमा मेळटाले. आतां तसले गाडेच थंय ना आनी तसली फेसिलिटीय थंय ना. थंय एक व्हडलीं व्हडलीं हॉटेलां जीं आसा ती बारीक लोकांक आमच्या परवडना वचपाक. सो गव्हर्मेंटान, आनी तो एक बीच सायड आसा. आयज कोस्टल बेल्टांचेर पळयलेले तुमी अंजुना वागातोर बीन त्या सायडीक सगळ्या सायडीक थंयचे गाडे लायिल्ले आसा. लोकांक थंय वयता जाल्यार सगळी एन्जॉयमेंट मेळटा, खावपाक मेळटा, आयस्क्रीमी मेळटा, सगळें मेळटा. सो आमच्या मिरामार हे बीच सायड आसा, ट्युरिस्ट स्पॉट आसा, जे लोक थंय जायते लोक येता भोंवपाक आनी थंय लोकांक कितें खावपाची सारकी सुविधा ना जाल्यार म्हाका दिसता एक जे गाडे काडलेले आसा थंयचे हे रॉंग आसा खंय तरी. आनी म्हाका दिसता की ह्या बायलांक खंय तरी भितर बसून पळय जी फ्रूट विकता, कितें विकता, तांकां सारकी स्टॉलां बिलां दिवची. कित्याक बाबुशान आपले मतां कितें आसा ती सांबाळची. कित्याक खूब फावटी हांवें पळयलां बाबुशान जायत्या लोकांक हेल्प केला, बुकांचे, एड्युकेशनाचे जायते भाशेन ताणें हेल्प केला. तशें ह्या बायलांकूय तुवें हेल्प करचें, तुज्या वोटरांक तुवें सांबाळचें. देव बरें करूं. मार्केटान सोपो घेता तशें तेंचे कडेन सोपो घेवपाची गरज आसा दिसता तुका? पळय, सोपो असो घेवपाची गरज ना, पण जी स्टॉलां तांकां रेंटान स्टॉलां दिवची, त्या प्रमाणे परमिशन दिवपाक जाय तांकां. त्या प्रमाणे परमिशन दिवपाक जाय. स्टॉलांचे जे भाडें आसा ते डायरेक्ट CCPच्या अकावंटार वचपाचें, जावं तेंच्यांनी तें व्हरोन CCPन भरचें. सोपो घेवपाक जाय जाल्यार ती सोप्याची तुमी बंदोबस्त करचे, पण लिगली कितें तरी तांकां बसपाचो जागो सदां उठून तांकां जे टॉर्चर जाता तेचें सामान काडून जे व्हरता CCP आनी तांकां मागीर फायनी भरपाक जायना. सामान आसता तेंचे 2,000चे व्हडे विकपाचे, घालता 5,000 फायनी. तशें मात घालचें न्ही. देव बरें.